आपयले म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या ये पवित्र मिसाचे भेटेक दोनया वयर उबारून आमची गोरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोती कारगां वयर उबारून आमची गोरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोती कारगां बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं मंगळबा बडिनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काल संदान दुखदोतेऱ्यांक मोगसाणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोडपूत विदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावोवं प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुका मानता तसल्यो करण्यो करूं जावं आमच्या काळजाचे ओतरेक आनी सदां त्यो शेवटाक पावोवंक आमकां कृपा दी आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक भाग्यवान पावलन रोमकारान बरयलेले चिटीवेले वाचप मनशा तूं कोणूय जाशी तूं दुसऱ्याचे नितीचें फॉर्मण मारशी जाल्यार निबा सांगूंक वाट ना तुका कित्याक जेन्ना ताचेर फॉर्मण मारताय तेन्ना तुकाच तूं गुन्यांवकार कोत्ताय तो ज्या कर्तुबांचेर तूं फॉर्मण मारताय तीच कर्तुबां तूं करताय तशेंच करता तांचेर आड देव आपलें फॉर्मण मारता तें सारकें म्हूण आमी तर जाणो आनी मनशा तींच कर्तुबां तुवें करचीं करून तशें चलतेल्यांचेर फॉर्मण मारताय तो तूं मात देवाच्या फॉर्मणांतलो वांटोवलोय म्हूण समजताय वो ताचें भरपूर बरेपण तोकोस आनी सोंसणिकाय हाची तूं बेपरवा कोत्ताय तुवें जिवीत बदलूंक देवाचें बरेपण तुका ओडून हाडटा म्हूण तूं नकळोय जिवीत बदलूंक तयार नासलेल्या तुज्या काळजाचे दारुणायेक लागून रागाच्या दिसा आमी देवाचे न्याय निर्पोरकोट जातली तेन्ना ताच्या क्रोधाचे झाड अदिकूच पेटो म्हूण तूं मागून घेताय तर जण एकल्याक आपआपल्या कोडण्या प्रमाणे फारीक करतलो थांबनासतना बऱ्यो कोडण्यो करून मोहिमा मान आनी अमरपण सोदतेल्यांक सासणाचें जिवीत तो दितलो पूण आटपण आसलेल्यांक सोत मानून घेवचे सुवातेर खोटेपण मानतात तांकां राग आनी क्रोध दवरलेलो आसा खोंत आनी आकांत वायट करतेल्या सोमेश मनशांक रावता जुदेवांक पयले सुवातेर पूण ग्रीकांकूय मोहिमा मान शांती बरेपण करतेल्या समेस्तांक जुदेवांक पयले सुवातेर पूण ग्रेकांकूय तो देवाच्या हाताचें ताचें तोंड पळोवन चलोना देवाचें उतर हे जबाब आपल्या कोरण्या पोरबोणें सर्वेस्परांत दर एका मनशाक तूं मजुरी दिताय
साबाब आपल्या कोरण्या पोरमोणे सर्वेस्परा दर एका मनशाक तूं मजुरी दिताय. तुजे भायर म्हज्या देवा शांती ना म्हज्या आत्म्यांक. तूं एकलोच म्हाका राखताय, तूं एकलोच आदार दिताय. तूं एकलोच म्हजें खडोप, तूं एकलोच म्हजो तारोप, तूं एकलोच म्हजो किल्लो, तूंच म्हाका तीग करताय. साबाब आपल्या कोरण्या पोरमोणे सर्वेस्परा दर एका मनशाक तूं मजुरी दिताय. सर्वेस्पराच्या गोपान शांत राव तूं म्हज्या आत्म्याक. तो एकलोच म्हजो सदां बरवासो आनी विस्वास. देवाच्याच हातान आसा म्हाका मान आनी ताळोण. तो एकलोच म्हजें खडोप. देवाक हांव शरणां येतां. साबाब आपल्या कोरण्या पोरमोणे सर्वेस्परा दर एका मनशाक तूं मजुरी दिताय. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. स्वामी म्हणटा म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकता आनी हांव तांकां वळखता आनी ती म्हजो पाटलाव करता. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसून म्हणे फारिसेवानो तुमचे कोटा परतेल्याव पारोस आनी सगळे तरेचो भाजीपालो हांचो दावो वांटो तुमी दितात, पूण न्हीद आनी देवाचो मोग तुमी सोडटात. हे कायदे तुमी पाळूंक जाय आसले आनी तेय चुकोवचे न्हय आसले. फारिसेवानो तुमचें खोटा. देवस्थानांनी पयले वयले जाग्यार तेंड्या लोकांचे सालाम तुमकां सोबरूच रुचतात. तुमचें खोटा. दिश्टी पडनात आनी लोक नकळो जावन तांचे चलता तसले फोण तुमी. दोन शास्त्र्यांनी एका ताळ्यान परती पालून म्हणलें, गुरुजी अशें उलोवन तूं आमकांय अपमान करताय. आनी ताणें अशी जाप दिली, दोन शास्त्र्यानो तुमचें खोटा. उखलून व्हरूंक जायना तसली ओजी तुमी मनशाचेर उखलतात आनी त्या ओज्यांक एक बोट पर्यंत तुमी लायनात. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, भाग्यवान पावलो लोकांक तांच्या कर्तुबा विशीं सांगता ह्या उतरांनी. तो म्हणटा मनशांक, ज्या कर्तुबांचेर येरांक तूं फॉर्मोण मारताय तीच कर्तुबां तूं करताय. जायते फावटी अशेंच जाता, आमी नितीन दुसऱ्याक फॉर्मोण मारता तेन्ना आमी विसरता की तांणी केला त्यो करण्यो वायट करण्यो आमी केल्या. फुडें पावल सांगता, थांबोन आसतना बऱ्यो करण्यो करून सासणाचें जिवीत देव तांकां दितलो. तर मोगाळ भाव भयणीनो, सगळें वायटापण पयस करूंक प्रयत्न करीत रावया आनी बऱ्यो करण्यो करून आमी आमचें जिवीत ह्या संवसारांत सारुया. शुभ वर्तमानान जेसू पयले सुवातेर फारिसेवांक सांगता, तुमी न्हीद आनी देवाचो मोग सोडटात. हेर सगळें ते करतात, पूण न्हीद आनी देवाचो मोग ते सांबाळिनात. आनी दोन शास्त्र्यांक म्हणटात, उखलून व्हरूंक जायना तसली ओजी दुसऱ्या मनशांचेर घालतात, पूण त्या ओज्यांक तुमी बोट पर्यंत लायनात. वय मोगाळ भाव भयणीनो, आमी नितीन चलुया, देवाच्या मोगान चलुया, सगळे तरेचो अनीत पयस करुया. हें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दवडो
betuitam. Retuminila munsha vauran kela, Tosa tolo jivita tondo, Sasna sasnan devaksoi, Sasna sasnan devaksoi, Sasna sasnan devaksoi, Sasna sasnan devaksoi soi. Sarves pora sristi charutsnara Udarponam daksoro betuitam Nakvalindina munsha pauran kela Tosa tolo atmi pivon Sasna sasnan devaksoi Sasna sasnan devaksoi, Sasna sasnan devaksoi, Sasna sasnan devaksoi soi. म्हजे बाबणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सतत बेदारा देवा बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सत्वेस्पोर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उदेशी आमकां सुर्गीच्या आनंदाक पावय या आमी मागता तुज्या अपुरबायेच्या पुता जेसूचे नावी. सद्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, आमची खालसां उबारुया. सद्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सद्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्वोत वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सरकारी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी थोर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायतां. Povit, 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 nalbaranso sorves por tu. Sorgani संसार मोडला तुझ्या वैभवान. ओन स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी. येता ताका सोय ओन स्वर्गी तुका सोय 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 सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोद तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच करी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो
ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक खोराक. Bavartatso good porgotuya, Jesu mero, Jesu jivan sara, Jesu novianye tolo. बापा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपडीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचे दिसता डोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोडीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मारये देवाची माये सांगाती, भाग्यवन सुसे तिच्या पोटी सांगाता, भाग्यवन दोंडुतां आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू ठायन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा, सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमच्या सोरगोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालदेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरगोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पोतपी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोंडुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोचेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक येता. ती आमचे सुट्टी आनी खास हाडिना जावन पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी, भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू,
तूं Santíssimo Sacramental agir आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवयीक घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावन केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये, म्हज्या काळजान रावूंक ये. Delsata munciace can, liploro unyarupan, tane vadle bukeriang, piong nile taneliang, por me sworkit loboro, Tatsomai mogashimana slolo, or me sworkit loboro. Tatsomai mogashimana slolo. Sorpodvedara ani kaputkara deva tu sobok soglie rocznikan soglia zagat pawoitai. संसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेन आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता तांकां ओत्मीक घोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. मोहिमेवन देवा आमच्या बापा, जेसूच्या अमरीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं ओदेक ओदेक संपूर्णायेन ताच्या देव स्वयंबांद आमकां वांटो दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्पोद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Marie soda sadar tuzo, संशेवोट्या मागण्याचो पुतान तुका केल्या देखून आदरास रोपात्याचो सोदाचाय तो आराशिरो दिमाये आमकां तुजो सोदाचाय तो आराशिरो दिमाये आमकां तुजो. मगल भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.